नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया 4 वरांच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आभासी माध्यमांतल्यान मध्य प्रदेशांतल्या रोजगार मेळाव्याक संबोधीत केलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी नवनियुक्त शिक्षकांक परबी भेटयली. मुखेलमंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी 5000 परस चड नव्या नेमिल्ल्या शिक्षकांक नियुक्ती पत्रां भेटयलीं. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की नवी शिक्षण पद्दती चड शिक्षकांचो व्हड म्हत्वाचो वांटो आसा. फाटल्या 5 वर्सांत 13.5 कोटी लाख लोक गरिबी रेशेच्या वयर पावल्यात, अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. साथियों, आप सभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने में भी बड़ी भूमिका निभाने जा रहे हैं. विकसित भारत के संकल्प को सिद्ध करने की दिशा में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का बहुत बड़ा योगदान है. इसमें पारंपरिक ज्ञान से लेकर भविष्य की टेक्नोलॉजी तक को समान रूप से महत्व दिया गया है. प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में नया पाठ्यक्रम भी तैयार किया गया है. एक और बहुत बड़ा काम हुआ है मातृभाषा में पढ़ाई को लेकर. अंग्रेजी न जानने वाले अनेकों छात्रों को उनकी मातृभाषा में पढ़ाई ना कराकर एक तरह से उनके साथ बड़ा अन्याय किया गया था. ये सामाजिक न्याय के विरुद्ध था. अब इस अन्याय को भी हमारी सरकार ने दूर कर दिया है. जो काळ आशिल्लो. आयज गरिबांच्या खात्यांत तांच्या हक्काचे पयशे थेट जमा जातात. सरकार गरिबांच्या कल्याणा खातीर चड पयसो खर्च करता, अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. नीति आयोग की रिपोर्ट में आया है कि सिर्फ 5 साल के भीतर ही भारत में 13.5 करोड़, 13.5 करोड़ भारतीय गरीबी रेखा से ऊपर आ गए हैं. कुछ दिन पहले एक और रिपोर्ट आई है. इस रिपोर्ट के अनुसार इस वर्ष फाइल होने वाली इनकम टैक्स रिटर्न की संख्या भी दूसरा महत्वपूर्ण संकेत दे रही है. पिछले 9 वर्षों में लोगों की औसतन आय में भारी बढ़ोतरी हुई है. आईटीआर के आंकड़ों के मुताबिक 2014 में जो औसत आय, एवरेज इनकम करीब 4 लाख रुपए थी, वो 2023 में बढ़कर 13 लाख रुपए हो गई है. फाल्यां सावन दक्षिण आफ्रिका आनी ग्रीस देशाच्या 4 दिसाच्या भेटेर वचपाक भायर सरतले. 22 ते 24 ऑगस्ट मजगती ते दक्षिण आफ्रिकेंतल्या जोहान्सबर्ग भेटे वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दक्षिण आफ्रिकेचे राष्ट्राध्यक्ष मातामेला सिरील रामाफोसा हांच्या आपोवण्या वेल्यान 15व्या ब्रिक्स परिशदेत हाजीर रावतले. ह्या शिखर परिशदेक लागून ब्रिक्स समुहान सुरू केल्ल्या उपक्रमांच्या उदरगतीचो नियाळ घेवपाची आनी भविश्यांतलें कार्यक्षेत्र वळखुपाची संद मेळटली, अशें परराष्ट्र मंत्रालयान म्हळां. ह्या भेटे वेळार जोहान्सबर्गांत उपस्थित आशिल्ल्या कांय फुडाऱ्यां वांगडा द्विपक्षीय बसका जातली. दक्षिण आफ्रिकेच्या भेटे उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे ग्रीसचे समकक्ष किरियाकोर्स मित्सोटाकीस हांणी दिल्ल्या आपोवण्याच्या फाटभुंयेर ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ग्रीसाक भेट दितले. भारतीय प्रधानमंत्र्यांची 40 वर्सांतली ही पयलीच ग्रीस भेट जावन आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या जोहान्सबर्ग भेटे जावपाच्या आशिल्ल्या कार्यावळींची माहिती भारताचे ब्रिक्स शेर्पा दम्मू रवी हांणी दिल्या. फर्स्ट टाइम कोविड के बाद सारे leaders physically in person meet हो रहा है. एक मेरे ख्याल से बहुत बड़ा मौका है. इस समिट में दो चीज़ों इम्पोर्टेंट एजेंडा पर है. एक तो है ब्रिक्स एक्सपेंशन के बारे में बात करेगा और दूसरा है करेंसी, नेशनल करेंसीज के बारे में बात करेगा. ये दोनों आइटम्स एजेंडा पर है और लीडर्स को एक मौका मिलेगा कि इसके ऊपर डिस्कस करें और उसके सोल्यूशन निकले। ब्रिक्स एक प्लेटफॉर्म है जिन इमर्जिंग इकोनॉमीज और डेवलपिंग कंट्रीज की एजेंडा और थिंकिंग एक ही है और ब्रिक्स के देशों का जो चर्चा हो रहा है उसमें सालों से हो रहा है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बड़ा करने के लिए और ग्लोबल साउथ को आगे करने के लिए, लेकिन जो ब्रिक्स देशों की जो भी है टेक्नोलॉजी है, कैपिटल है और उसके स्किल्स है, सारे मिलके डेवलपिंग साउथ को, ग्लोबल साउथ को हम थोड़ा स्ट्रॉन्ग करें, मजबूत कर सकें। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्ली आर्मी वायफ्स वेलफेअर संघटनेन आयोजीत केल्ल्या अस्मिता कार्यावळीक संबोधीत केलें। ह्या वेळार उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें की राष्ट्राच्या आनी समाजाच्या उदरगती खातीर सशक्तीकरण जावप खूबच म्हत्वाचें आसा। भारतांत बायलांचो आंकडो 50% आसून देशांच्या उदरगतीत तांची म्हत्वाची भुमिका आसा। डेकोरेशन से लेकर यूटिलिटी तक अनेक सुंदर और उपयोगी वस्तुएं कुशलता के साथ बना रही है और प्रस्तुत कर रही है। मैं आशा करती हूँ कि उद्यमशील महिलाओं की प्रतिभा और परिश्रम को निरंतर प्रोत्साहन मिलता रहेगा। नारी समुदाय में आत्मगौरव की भावना का आधार पर ही एक गौरवशाली समाज और राष्ट्र का निर्माण करना संभव होता है। किसी के बदलाव की शुरुआत विचारों में बदलाव के साथ ही होती है। नारी में शक्ति समान दृढ़ शक्ति, इच्छा शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति समाहित है। उसी इच्छा शक्ति के बल पे नारी कदम पर कदम आगे बढ़ रहा है। मुझे लगता है ये नारी का ये बढ़ना देश के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए बहुत ही बड़ी बात है। अनेक समारोहों में मेरी मुलाकात ऐसे बहनों और बेटियों से होती रहती है जो विभिन्न क्षेत्रों में सफलता के शिखर पर आसीन है। उनमें से अधिकांश बहनों और बेटियों ने सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए गंभीर चुनौतियों का सामना किया है। मिसाइल से म्यूजिक तक हमारी बहनों ने असाधारण सफलता के कीर्तिमान स्थापित किए हैं। रशियाची ल्युना 25 ही मोहीम अयशस्वी थारली। ल्युना 25 हें रशियाचें यान काल नियंत्रणा भायर गेलें आनी चंद्राचेर कोसळ्ळें। रशियाची अंतराळ संस्था रोस्कोझमोस हांणी ही म्हायती दिल्या। मॉस्कोच्या वेळा प्रमाण 2:56 ह्या यानाचो संपर्क तुटलो। त्या उपरांत यानाचो सोद घेवन परत संपर्क सादपाचो यत्न जालो, पूण तो अयशस्वी थारलो। इतले मजगतीं भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था भारतात म्हळ्यारच इस्रोच्या महत्वाकांक्षी चंद्रयान 3 मोहिमेतले यान बुधवारा सांजेच्या 6:04 सुमाराक चंद्राच्या पृष्ठभागात अस्तंत ध्रुवाचेर देंवतले। इस्रोन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या इतिहासीक घटनेचे थेट प्रसारण तांच्या संकेतथळ, अधिकृत यूट्यूब वाहिनी, फेसबूक पेज आनी डीडी नॅशनल ह्या वाहिनीवेल्यान जातलें। हें यान सध्या चंद्रा सावन चडान चड 134 जाल्यार उण्यात उणें 25 किलोमिटर अंतराचेर आसा। ह्या मोहिमेचे संबंदान इस्रोचे आदले अध्यक्ष के सिवन हांणी अदीक म्हायती दिली। Anxiously for this event to happen, and I am sure that this time it will be a grand success. We have our own system and we will be establishing a soft landing without any problem with our system. So, but it is a complex process. Akhil Bharatiya विद्यार्थी परिषदेक राज्य सरकारा कडल्यान कसलोच निधी मेळूंक ना। काँग्रेसीच्या एनएसयूआयन राज्य सरकारान अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेक 10 लाख रुपया दिला असो आरोप केला। ताची चवकशी करची अशी मागणी गोंयांतल्या अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेची संयोजक धनश्री मांद्रेकर हांणी केल्या। तिणें मुखार सांगलें की एकूच गजाल परत परत सांगली की ती खरी दिसता, देखून लोकांची दिशाभूल जावची न्ही म्हूण ह्या प्रकरणाची चवकशी जावची अशें तिणें मागलां। हो जो फेक जें कितें आमचें एलिगेशन घातलां, सो जे तुमी परत परत म्हणटले आनी तें करेक्ट आसतलें अशें ना। सो तें एक क्लॅरिफिकेशन करपा खातीर आजची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली आसा। एन एस वाल्यां कडेन बेसलेस एलिगेशन आसा, इनएलिजिबल कॅन्डिडेट आसा म्हणूंक शकता। आतां ह्या लिंगडो कमिटीचे गायडलायन्सा नुसार 6.5.4 गायडलायन्स आसा, ताजेर अशें बरयल्लें आसा की बॅकलॉग जे कॅन्डिडेट आसा तांकां इलेक्शन लढपाचो हक्क ना, they are ineligible. आतां तेंच्या वाल्यांकडे फक्त 5 कॅन्डिडेट आसा, जे 5 कॅन्डिडेटाक बॅकलॉग आसा ते तेंच्यांनी उबे दवरलेले आनी डी एस डब्ल्यून, युनिवर्सिटीच्या डी एस डब्ल्यून हेका मान्यता दिली। हांव मिडियाक हें विचारपाक सोदता की डी एस डब्ल्यू आनी एन एस यू तशेंच एनएसयूआय गोवाचे तशेंच काँग्रेसीचे ह्या गोंयच्या जनतेक आनी विद्यार्थ्यांक एकूय तांची आयडियोलॉजी मान्यच ना. तशेंच काल तांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. तांच्यांनी आमचेर एलिगेशन घातलें की राज्य सरकारान आमकां 10 लाख दिले म्हणून. हांव विचारपाक सोदता, बँक ऑफ इंडियान अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद गोवाचो अकावंट आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 22 ऑगस्ट ते 24 ऑगस्ट मजगतीं गोंय भेटेर आसात. ह्या 3 दिसाच्या भेटेत ते गोंयच्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतल्यो. भेटेच्या पयल्या दिसा राष्ट्रपती पणजेच्या आझाद मैदानावेल्या शहीदांच्या स्मारकाक आर्गां ओंपतली. राज्य सरकारान आयोजीत केल्ल्या खासा समारंभाक राष्ट्रपती उपरांत उपस्थित रावतल्यो. राष्ट्रपती 23 ऑगस्टाक दोनापावलच्या राजभवनात जावपी गोंय विद्यापिठाच्या 34व्या पदवी प्रदान सुवाळ्याक संबोधीत करतली. 24 ऑगस्टाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू बेजिलिका ऑफ बॉ जिजस हांगा भेट दितली आनी उपरांत ती शांतादुर्गा देवस्थान आनी श्री म्हालसा देवस्थानाक भेट दिले उपरांत परत दिल्ली वतली. आनी आतां खेळा मळार. भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड म्हळ्यारच बीसीसीआयचे मुखेल वेंचपी अजित आगरकर हांणी येता त्या आशिया कप 2023 खातीर भारतीय दादल्यांच्या क्रिकेट पंगडाची घोशणा केल्या. भारतीय पंगडाचें फुडारपण रोहित शर्मा करतलो आनी हार्दिक पांड्या उपमुखेली आसतलो. भारतीय पंगडाचे हेर सदस्य अशे आसात: शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के.एल. राहुल, सूर्यकुमार यादव, तिलक वर्मा, ईशान किशन, रवींद्र जडेजा, शार्दूल ठाकूर, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, पी कृष्णा आनी संजू सॅमसन. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.